नीज गोंयकार रेव्होल्युशनरी फ्रंटान सगळ्या पुलीस स्थानकार सीसीटीव्ही घालच्यो म्हूण मागणी केल्या। कारण पुलीस स्थानकार कितें घडटा ताचे स्पष्ट चित्र आसपाक जाय अशें संघटनेचे म्हणणारे चंद्रशेखर वस्त हांचे म्हणणे आसा। आरडीएक्स खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक। नीज गोंयकार रेव्होल्युशन फ्रंटान 12/10/2020 हे चीफ सेक्रेटरीक लेटर केल्लें। ते जी आख्खे गोंयभर जी पुलीस स्टेशनां आसा तेंचेर खंयसरूच सीसीटीव्ही कॅमेरा जे आसा जे पुलीस कस्टडी आणि पीआय ऑफिस डीवायएसपी आणि एसपी पर्यंत आम्ही सांगला डिमांड केल्लो आसा। हांकां जे ड्युटी ऑफिसर्स आहा हांच्या प्रत्येक कॅबिनान सीसीटीव्ही कॅमेरा इन्स्टॉल करपाचो म्हणून। आणि हे जे हायकोर्टाचे सुप्रीम कोर्टाचे गायडलायन्स आसा 1997 सुप्रीम कोर्ट 610 हेज कंपल्सरी म्हणला प्रत्येक पुलीस स्टेशनार कंपल्सरी सीसीटीव्ही कॅमेरा आसूंक जाय म्हणून। आयज अर्नब गोस्वामीचेर जो पुलीस कस्टडीन तेजेर जे अरेस्ट करून तेजेर जो अत्याचार केल्लो आसा हितून दिसपाक येता मिडिया सारखे जो आमचो भारत देशाचो चवथो स्तंभ म्हणटा तो मिडिया म्हणटा। आयज आमचे भारतभर मिडिया पासून सेफ ना आणि काही पॉलिटिशियनूय थोडे सेफ ना। जे रुलिंग सरकार आसा आज बीजेपीचे त्यांच्या युवा मोर्चा निषेध म्हणून व्यक्त केलो, एक सभा काढली निषेध सभा आणि तितून दामू नायक उलयता खुबशे। आणि अशें अर्नब गोस्वामी सारखे ह्या पुलीस स्टेशनान कस्टडी डेथ पासून जाल्ले आसा खुबशा पुलीस स्टेशनार गोंयच्या। सो अशें जावंक जायना। काही पॉलिटिशियनाचो जे रुलिंग जे पॉलिटिशियन आसा सदांच ऑपोजिशन आसता त्या पार्टीचेर तेंचे प्रेशर हाडून तेंच्या कार्यकर्त्यांक भितर उडोवपाचें काम करता। म्हणून आयज गोंयच्या पुलीस स्टेशनाचेर खंयसर कॅमेरा दिसना। आनी नीज गोंयकार रेव्होल्युशन फ्रंट सांगूंक सोदता चीफ सेक्रेटरीक इमिजिएटली 15 दिसां भितर हेचेर सगळे पुलीस स्टेशनाचेर कॅमेरा इन्स्टॉल करचे आणि पीआय टू डीएसपी आयजीपी पर्यंत। कारण आणि कस्टडी तेंचे पुलीस कस्टडीन हे कॅमेरा इन्स्टॉल करपाचें चीफ सेक्रेटरीचें काम। म्हाका दिसता आमचे होम मिनिस्टर खंय तर न्हिदला, गोंयचो सीएमय न्हिदला दिसता। आणि अशी जर केन्ना जर असो अत्याचार जालो पुलीस स्टेशनाचेर हेका कोण जबाबदार आसतलो। आणि हांव सांगूंक सोदता सीएमान इमिजिएटली हेचेर एक्शन घेवची।